गर्दी वाढली, लोक येताले हॉटेलांनी आनी दोनूय वयताले आनी खास करून कितें तरी झगडी जाणाची आनी तितून आनीक फास्ट धुकलूंक लागले. सो फास्ट धुकलता सगळीं जाणां सकयल पडली ती सगळें एकामेकाच्या वयर येत त्या आधी सगळ्याक चिराडले. कितें शॉर्ट सर्किट जाला म्हणून आयकलां? शॉर्ट सर्किट बीन थंय कांयच कितें जाल्लें थंय? फक्त धुकली. कित्या खातीर धुकली? हे फक्त होमकाणांसून वयतना हे धुकलताले आनी लोक ते दिसून धुकलताले. सो रोड धाकटो आसलो, सो तो प्रेशराचेर जे फास्ट हे केले ते सगळीं जाणां सकयल पडली. ऑलमोस्ट कितले जण इंजर्ड? ऑलमोस्ट 40 to 50 लोक आसतले. लोक इंजर्ड आनी दोगूय? चडशे दोनूच शिरताले सगळे एकामेकाच्या वयर. कोणाचो जीव बीन गेलो हितून? जीव बीन सांगूंक ना अजून काय सगळ्यांक अशें आयकलां की 3 जाणांचो जीव गेला म्हणून. कितें खरी गजाल? अजून काय पूण गेला जीव कोणाचो तरी हितून काय दिसता. कितें जाल्लें रे? हां कितें जाल्लें? कितें हां कितें जाल्लें? मॅडम मातशें राव. कितें जाल्लें? पडले. कशें पडले? सगळे दोन ल्हान बीन आतां होमकाणाक वचपाक रावलेले रेडी. वयता धक्का मुक्की जाली. लोकूय त्या सायडीकसून येताले आनी दोन सकयल वयताले. सो धक्का मुक्की न्हय जाले प्रसंग की सगळे दोन फुडें आसलेली बायलां बीन सगळीं सकयल पडली आनी तेज्या वयर सगळे जाण एकामेकाच्या वयर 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 पडले. आनी तांकां काडपाक प्रॉब्लेम जालो. सकयल पिवून ती क्रिटिकल आहा, ताका ब्रिदींग जायनासलें. तो प्रॉब्लेम आहा. तांकां सगळ्यांक आतां हांगा घेवन गेला. कितले लोक इंजर्ड? अरावंड 40 to 50 लोक आसतले. बायलां भुरग्यांक सगळ्यांक. कितें जालें भाऊ? ते पडलेच आहे जुनी जाले सगळी जुनी. ओके. घरांची बी वाढ लागली सगळं. कशें कितें जाल्लें म्हाका सांगा? ओके जुनी येयली सगळं. ओके पडले सगळे पडले. गर्दी चड जाल्ली. झाले थोडे पडले, थोडे प्रॉब्लेम झाले. कोणाचो जीव गेला म्हणून आयकलं. ही खरी गजाल हितून? कोणाचो जीव गेला म्हटलं कळना. ते आम्ही एकले उकळून घेऊन येयले. ओके. ऑलमोस्ट कितले जण टोटल पडले आणि इंजर्ड झाले हितून? कितें जाणा मरे तेचे चेडू सिरियस आहा. आतां दुसरो तो चेडोय मातसो सिरियस आहा. आतां तो किशोर कलंगूटकर तो आतां पांय मोडून तेजे आतां कितें सारकें ना मरे. कशें म्हणून कोणाक आतां कितें करतले हेंचे? मॅनेजमेंट कशें जाय? न्हू नेमके जावपाक कारण कितें? कशें कितें जावपाक कारण म्हणजे कितें पुलिसांची देखभाल सारकी ना आनी म्हणजे दोणांची सारकी चूक आहा. दोणांची सारकी चूक आहा. हांगार येयले सगळे जाण. हांगार म्हणजे कितें कोणाक म्हाका वचोंक जावो काय तुका वचोंक जावो. दुखला कळ्ळें. दुखल्ले सकयल बायलां बी सगळीं पडली. त्यांच्या वयरसून पळाले दोन. हय त्यांच्या वयरसून पळाले म्हणजे ती चिराडली. ती बायल थंयसर तेजे गंगटेर कितें हयसर छातयेर कितें काय गंगटे पांय पडलो आनी ती थंयसर तरी पूण हेंच्यान ताका खूब सपोर्ट केलो. आदून खूब सपोर्ट केलो. म्हटल्यार कांयच तेजो इन्फॉर्मेशन. होमकाणान सादारणशे कितके जाण पडले? होमकाणान कोण पडूंक ना. होमकाणान पडूंक ना. हे वयता ना मातसो प्रॉब्लेम. आनी म्हाका कितें आतां गोंय येता म्हणून न्हू म्हाजी हांव पयलीं सारको ना न्हू. हांव मातसो फुडें गेलो म्हाका एकट्यान फ्रेंडान म्हाका यो रे म्हणलो म्हादेव तूं आमच्या म्हणून म्हाका चान्स पडलो. तुमी म्हादेव कितें सरनेम कितें? आंबेकर. तुमी खंयचे? आमी तियेत बंगल्या. येस साहेब तुम्ही असले थंय आनी सारखे घटनाचेर असले ते स्थितीचेर कितें एक्झॅक्टली घडलें सांग मातशें. हांव थंय आसलो. हांव ट्राय करतालो फुडल्यान काडपाक. एक देवतेकूच रोग आसलो ताका लागून सगळे जण पडलेले थंय. पडलेले ते हांव ट्राय करतालो काडपाक. तांकां पुलीस कोण धरपाक येनासले. मागीर कशें तरी तेंच्यांनी काडले तांकां. फाटल्यासून कशें तरी क्लियर जालें. तेच्या उपरांत आमी तांकां एम्बुलन्सांनी घालताले. शिरगांवची जात्रा गर्दी ही जाता जुनी ही जाता पूण थंयसर पोलीस रावंक जाय आसले. रोप घातलो म्हणून जाणा लोक ते हांव थंयसर आसा म्हाज्या फुड्यान हें घडला सगळें. दोन बायलां त्या रोपाक गोंदाली आनी पडल्या बरोबर जे फाटले जितली झुणी येताली पळय ती तेजेर पडत गेली वयल्यान.
जाल्यार कोण धांवून येयना. झालेले आसा केन्नाच अशें जावंक ना. बारीक जालेले आसा. 21 वर्सां जाली अशें केन्ना पयलीं जावन नासलें. पूण अशें आयकोंक येला की गेल्या वर्सा धुणी जाल्लेली आनी 2 बायलां सोंपलेली. थंयसून तरी कितें तरी हे पावटी तेजेर हे घेवपाक जाय आसलेलें पूण तेजेर कांय जावंक ना. कळटा न्हू सरकाराक आतां खबर आसपाक जाय की हेजी व्हडली इतले भावीक लोक घेवन येता आनी आयज कशें जाता आयज सगळ्यां कडेन एक म्हणजे व्हेकल्स आसा जाल्यार लोक एक भरोन येता. धोण आनी लोक आनी कशें आसा धोणां खातीर एक मोठो टायम आसता. त्या टायमान जे कितें करूंक जाय ते जे शास्त्रा प्रमाणे ते करूंक वयता ते सगळे घाईन आसता आनी सिव्हील जे भायले लोक येता तेतून मागीर आनी गर्दी ताका लागून सारको एक गव्हर्मेंटान तेजेर एक असो म्हणजे हांव म्हणटा कितें खबर आहा फिक्स हे आसपाक जाय तेका. आमी अशें भायर देवळान वयता पण फिक्स आमकां बॅरिकेड. देवळान सुद्दां अशे प्रॉब्लेम जाता जेन्ना हात तुटता कोणाचो हात फ्रॅक्चर जाता जेन्ना भितर घेतना. आयज कितलेशेच लोक आयज मेले म्हणून आमकां सोंपले म्हणून आयकोंक येता. खूब वायट दिसता अशें घडपाक जायना. आयज दुर्दैवान तेजेर आमी थंयसर ना जाल्यार विक्टीम जावंक शकताले. आयज खूब भंय दिसता फाल्यां जात्रेक येवचें. बट हे हितून कोण आसले सर तरणाटे आसले कितें कोण आसले कितले तरणाटे आसले भुरगे आसा यंग भुरगे बारीक भुरगे आनी अशे सामके फटफडटाले पूण तांकां कोण काडपाक आनी अशें सांगचें म्हटल्यार न्हू हांवें अशें थोड्यांक CPR माउथ टू माउथ सुद्दां तांकां हे दिल्लेलें आसा तांकां हॉस्पिटलेशन. पूण काय करतलो जाता तितलें आमी पळयलें आमी करपाक ट्राय केली. हितून तुमी 9 जाणांक CPR दिवपाचे प्रयत्न केलो आनी 9 जाण क्रिटिकल आसले क्रिटिकल आसले सामके. तांकां व्हरपाक आनी कितें करपाक थंयसर कितें नासलें कितें करताले. थंयच्यान आमी तळी आसा पळय थंय उखलून घेवन येयले. ओके पुलिसांचे ते धोणांक तरी हांवें सांगलें तांकां डायवर्ट करा तांकां.